हाय हॅलो नमस्कार. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. हांवूय बरें आसा. साडी न्हेसली आयज आनी ही पळय, ही साडी जशी आमी न्हेसता न्हू तशी आंगार रावता. एंड म्हाका खूब लायक ही साडी. हे साडयेचो जो फाटलो पॅटर्न आसा तो बीन तुमी पळयले जाल्यार खूब लायक जातलो तुमकां. आनी हे पळय जस्ट साडी न्हेसली आनी कांयच मेकअप शेकअप एंड ऑल करूंक ना. जस्ट तुमकां दाखोवपाचें आसलें सिंपलसो बारीकसो मेकअप कसो करता तो. आनी मातशी खंय तरी विजीट करपाची आसा ताका लागून हांवें आयज साडी न्हेसली. ओके चलो अशी गेट ओवर करूया. सो फेस न्हू फक्त साबणान क्लीन केलो. नथींग फेस वॉश आनी तसलें बीन कांय ना. आतां बारीकसो सिंपलसो मेकअप करता हांव. जें कितें म्हाज्या फुड्यान प्रोडक्ट आसा न्हू तें. लोशन घेता. एक्चुली एक बारीकशें फंक्शन आसा तें एटेंड करपाचें आसा म्हाका आनी थंय वचपाक आजून टायम आसा. सो ताज्या पयलीं न्हू हांवें चिंतलें की देवघर जें आसा तें क्लीन करूंक जाय म्हाका. खूब दीस जाले असो टायमूच मेळोंक ना म्हाका हें सगळें घरांतलें अशें क्लिनिनस बीन अशें करपाचें. बिकॉज जेन्ना क्रिसमसाची हॉलिडे आसली न्हू तेन्ना हांवें केल्लें. सो ऑलमोस्ट आतां 1 मंथ क्रॉस जालो न्हू ताका लागून म्हटलें आतां 1 बाय 1 एक एक घेवपाचें. लोशन लायलें एंड आय वील गो विथ दीस क्रीम फिट मी. सो हे जेन्ना घेता न्हू तेन्ना मातशें कमीच घेता आनी तातूंत परतून लोशन मिक्स करता. बिकॉज तेन्ना म्हाका चड दाट कशें दिसता. चड न्हू ब्रायट मारलेल्या भशेन जाता तें. दॅट्स वाय आय डोंट लायक. केन्नाय खंय तरी खंयच्या फंक्शनाक बीन वयता आसतना हांव यूज करता. ओवर मेकअप केल्ले भशेन दिसता बट इट सूट्स. जेन्ना तें सेट जाता न्हू तेन्ना बरे भशेन दिसता तें. सो नॅक एंड इयर्स बीन सगळें लावन घेवपाचें नाजाल्यार हय हे डिफरन्स दिसता आनी हे डिफरन्स दिसता. सो मातशें तुमी आतां पळोवंक शकता हांवें चुकून हांगा सकयल लावंकूच ना. असो तें आनी कांय ना. जस्ट एक पावडर घेता आनी ताका सेट करपाचें. ओके सो आयज हांव आतां लिपस्टीक खंयची लाव तें चिंत्ता. बट ताज्या पयलीं न्हू हे फूल फेस हें करपाक म्हटल्यार सारको ज्या म्हणसर हें नासता न्हू त्या म्हणसर आमच्या फेसीर तो ग्लो येयना. मॅरीड जी कोण मॅरीड आसता तांकां. सो ही तिकली लायता. बारीक तिकल्यो न्हू लावपाक म्हटल्यार मातशी प्रॉब्लमूच जाता. ओके सो आय वील म्हाज्या फुड्यान आयब्रो पेन्सील आसा. ह्या वाटेन ब्लॅक आसा ह्या वाटेन ब्रावन. आय युजली गो फॉर ब्रावन कलर. अशें शार्पन करता बिकॉज यूज करून करून न्हू ती सारकी काबार जाली. सो म्हाजे जे आयब्रो आसा ते सारके म्हटल्यार खूब अशे पातळशे आसा. सो चडूय हांव दाट करिना. वयल्या वयरूच हांव मार्कींग करून घेता. चडूय नाका ओन्ली वयल्या वयर सिंपल असो मेकअप करून पुरो. आयज मस्कारा लावया. बट ताज्या पयलीं न्हू आयज हांवें चिंतलें की एक्चुली साडी आसा पिंक कलरचो शेड हांव तुमकां दाखयता कामाक वयता आसतना तो लायतात. बट आयज मातशें कितें तरी डार्क करुया. सो आय वील गो फॉर दीस. चड डार्क करिना हांव बिकॉज म्हाका थंय कितें हायलायट जावपाचें ना. सो हेच न्हू हांगा एंड आयब्रोक म्हजे जस्ट केन्नाय हांव खंय वचपाचो प्लॅन आसलो जाल्यार असलीच कामां करता. 1 बाय 3 म्हणूंक शकता तुमी.
चड लावंक जायना, खूब कमी यूज करूंक जाय बिकॉज आतां तुमी पळोवंक शकता दोळे म्हाजे चडूच हे दिसता. खंय भायर सरता आसतना इतले ओकेशें आसा. ओके, देन आय विल अप्लाय मस्कारा. चड नाका बिकॉज हो मस्कारा न्हू सॉलिड डेंजर आसा. सकयल जेन्ना लागता न्हू तो तेन्ना फूल डार्क सर्कल जाल्ल्या भशेन दिसता तो. जालें, देन सिंदूर लावया मातसो. होच अप्लाय करता हांव जी हांवें लिपस्टीक यूज केल्ली न्हू ती, एंड मातशें हाका स्मॉश करता. ओके, सो दॅट इट गोज ब्रॉडनेस येतली. अभी बारी है मेरी बालों की, जे माझे चारूच केस आसा न्हू ते. हे चड आतां ब्रायट दिसलेल्या भशेन जाता. एक्चुअली कॅमेरान तशें दिसता बट तशें ना तें. ओके, सो सिंपलशे केस हांव आयज बांदतलें. आनी आईन न्हू फाती दिल्ली आसा ती घालतली. ती एक्चुअली फाती बीन भावली, फुलां बीन भावली. काल राती फुडें हांवें यूज केल्ली आनी आयज दनपारां मातशी घातलेली हांवें. सो पळोवया, जायच जाल्यार लायतलें हांव ऑर एल्स आसूं. सो नॉर्मल जो क्लिप आसा म्हाजो तोच यूज करता बिकॉज हीच हेअरस्टायल म्हाका सूट जाता. मातशें अशें भल्लेल्या भशेन दिसता खंय तरी अशें. ओके, सो फायनली वी गो फॉर दीस गळ्यांतलें. एंड म्हाजी नॉर्मल सद्दां जी हांव घालता न्हू ती कांकणां. सो इतलो हो म्हाजो सिंपल सो लूक आसा. पळोवंक शकता तुमी. आयब्रो मातशें चड जालें. इवन हांव न्हू हें लायता, कितें लायता, कितें म्हणटा हेका, हांगा लायता तें मेकअप शेकअप सगळें म्हटल्यार नांवांच विसरलें आतां हांव सिरियसली. सो हो म्हाजो लूक आसा. आय वील शो यू ऑल. वेट, हे पळय बाल्कनीन येयलें. सो नॅचरल लायटीन हो इतलो म्हटल्यार चड ओवरूय दिसना आनी अशें सिंपलूय दिसना. जितलें जाय पळय तितलेंच मेकअप आसा. आनी ही साडी म्हाका खूब लायक जाता. म्हाज्या एक्चुअली भावान दिल्ली आसा ही रक्षाबंधनाक. आनी ज्या भशेन आमी मिरयो काडटा न्हू तशें बसतलें पळय, सारकें तशें बसता. कांयच इशू ना हेका. एंड येस, फाटलो बॅक नॅक तुमकां दाखयता हांव आनी मागीर देवघर क्लीन करपाक घेता बिकॉज तें एक काम आसा म्हाजें. आनी अजून एक वर आसा फंक्शनाक एटेंड करपाचें. खंयचें फंक्शन कितें फंक्शन तें सांगिना हांव, मातशें पर्सनल आसा. सो जस्ट वयतली आमी आनी येतली. आनी हें न्हू म्हाका दिसता सतत आतां 8 दीस चालूच आसतलें. सो आय एम इनवायटेड फॉर इट आनी म्हाका वचोंक जाय. सो सपोज म्हाका अशें दिसलें तुमच्या बरोबर शेअर करूंक जाय म्हणून, देन शुअरली आय वील शेअर विथ यू ऑल. बट म्हाका तर अशें दिसना बिकॉज कोणाची पर्सनल मातशें कितें आसा, आंगवण बीन केल्ली. सो तेका लागून म्हटलें फक्त वचून विजीट करून येवयात. ओके, एंड जेवण आसा थंय म्हणून टेंशन ना म्हाका. घो घरा गेलो हांव आनी म्हाजो चेडोच आसा. येतलो तो सपोज सगळें थंयच्या घरा कडलें वायंड अप बीन जालें बेगीन जाल्यार तो येतलो. एंड ना जाल्यार आमची हांगा शेजार एन ऑल आसातूच. सो भंय ना. बट आय नो ही वील कम बिकॉज एट दी एंड न्हू घरानूच ताका हांगा झॅम पडटा. ताका आनी खंय कितलोय लेट नायट करूं म्हटल्यार खंय म्हणल्यार फ्रेंड्सा बरोबर मातसो खंय वयतकूच न्हू तो जालो तरी 12 तरी घरान येता. बट येता बिकॉज ताजें म्हणणें अशें आसा की म्हाका कोण कुत्रो हांगा भंय दिसता. फूल घनदाट जंगल आसा न्हू म्हणून हें सगळें लक्ष मारचें पडटा म्हाका. सो ओके, चलो म्हाका न्हू फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट हांव फाती लायता आनी बॅक सायड दाखयता तुमकां कशी दिसता ती. ओके, चलो काम. सो ही पळय ही फ्रंट सायड आसा म्हाजी हे भशेन आनी बॅक सायड दिसता. हे
भशेन ही म्हाका आईन फाती दिल्ली, बट ताजे न्हू बाबून आतां हाल हाल केले बिकॉज हे कळे पळयात कशे गळटात ते सारके गळत आसा आनी म्हाका लावपाक ऑप्शनूच ना. जस्ट हांवें तुमकां दाखोवपाक म्हणून हे भशेन अशें आनी हो म्हाजो बॅक नॅक. ओके, कितें आसा तें कमळ टायप आसा. खुबशे अशे बरे बरे डिझायनीज आसा जे हांवें शिवल्ले आसा. ओके, खरें दिसचें ना बट येस, मिडल न्हू हांव बरें लायक शिवण बीन शिकलेलें आनी शिवताले बीन जायते. आतां ना हे आतां न्हू खरेंच माळपाच्या हितून उरोकूच ना, बट आईन दिल्ली हांवें 2 दीस यूज केली. ओके, हेका आतां सायडीन दवरता आनी देवघर बरे भशेन क्लीन करून घेता. सो हे भशेन न्हू देवारो आतां क्लीन करपाक घेतलो बिकॉज आजून म्हाज्या फुड्यान 1 वर टायम आसलो आनी 1 वर साडी घालून बसोन जस्ट टायमपास करच्या परस हें काम करपाक घेतलें. जितली बीन देवाची आयदनां आसली न्हू, जी धुवपाची आसली पितांबरेन, ती काडून घेतली आनी ती बरे भशेन क्लीन करून घेतली. सो हो म्हाजो देवारो आनी जायते दीस हांवें क्लीन करूंक ना म्हणून तेलान आनी धुवळीन एंड उजवातीचे जे कितें एशेस आसता न्हू ते पडोन बीन सगळे हांगा मातशे बुरशेशे जाल्ले आसा. सो ते क्लीन करपाक म्हणून आयज घेवपाचें चिंतलें. सो हांवें न्हू उदकान एका बावलान न्हू उदकान गोमुत्र घालून हितून बरोसो कपडो म्हटल्यार देवाऱ्याक एक सेपरेट कपडोच दवरता हांव आनी तेणें जे कितें आसता पळय देवारो तो बीन पुसता तो कपडो हांव आनी खंयच्या म्हटल्यार कामाक यूज करिना. सो तो सेपरेटूच आसता. सो 1 बाय 1 सगळे देव बीन काडून घेतले बिकॉज डीप क्लिनींग तर आयज करूंकूच जायी आसली. ताका लागून जे लागीं अशें डायनींग टेबल आसलें न्हू थंय काडून दवरतालें बिकॉज हें काम जितलें म्हटल्यार सुशागाद करूंक जाय आसलें तितलेंच क्रिटिकल आसलें बिकॉज हातींतल्यान बीन पडोंक जायना न्हू त्या कारणाक. सो 1 बाय 1 सगळे देवाऱ्या बीन काडून घेतले आनी हांगा न्हू जितले बीन म्हटल्यार डस्ट आसली ती फर्स्ट तेच जेन्ना म्हणसर तो कपडो सुको आसलो त्या म्हणसर सगळें झाडून घेतलें बिकॉज डायरेक्टली ओल्या कपड्यान काडपाकूय म्हटल्यार मागीर उदक बीन रोखडेंच घाण जातलें न्हू. सो ताका लागून फर्स्ट जो कपडो हांव दवरता न्हू तेणेंच सगळें क्लीन करून घेतलें. अशें म्हणटात की खंयच्याय वाराक अशें धुवन पुसून क्लीन बीन करूंक जायना देवारो, बट एक अशें अमकें वारूच आसता लायक शुक्रार दीस बीन आमी देव बीन काडून क्लीन करूं येता तांकां धुवन पुसून देन बरे भशेन मांडावळ बीन करूंक येता. बट आयज कितें अशें व्हडलेंशें कारण नासलें आनी चिंतलें हांवें की खूब दीस जाले म्हाज्या दोळ्या फुड्यानूच दिसतालें की देवारो मातसो घाण जाल्लो आसा ताका लागून क्लीन करपाकूच जावं. सो जितली बीन डस्ट आसली न्हू ती बरे भशेन झाडून घेतली एंड झाडून घेतकूच हे भशेन मातसो देवारो आतां खाली खाली दिसपाक लागलो. आनी म्हटल्यार घरान आमच्या कशें कोण मनीस नासतकूच उक्ते दिसता न्हू त्या भशेन मातसो देवारोच दिसतालो. बरेंच दिसनासलें पळोवपाक म्हणून जाता तितलें बेगीन न्हू बावलान उदक घेतलें आनी ही न्यूच गोमुत्राची बॉटल हांवें हाडलेली. म्हटल्यार बेस्ट बरें नॅचरल स्मेल येता अशें ना की आर्टिफिशियल बिकॉज आयज काल सगळें आर्टिफिशियलूच आसा न्हू ताका लागून ओपन करून स्मेल घेवन पयलें जाल्यार बरो फ्रेश गोमुत्राचो स्मेल येतालो. मागीर 5 to 6 ड्रॉप्स हांवें उदकान घातले आनी तो कपडो बरे भशेन न्हू जितली कितें डस्ट पुसलेली तो कपडो हांवें बेजिनान एक फावटी वॉश करून घेतलो सो डॅट जितले बीन डस्ट आसा न्हू ते वचोनी आनी त्याच उदकान मातशें म्हटल्यार डीप करून बरे भशेन पिळोवन पयलीं देवाचे जितले बीन फोटोज आसले न्हू ते म्हटल्यार पुसून घेवपाचे. आतां काल जालें अशें की बाबूक न्हू डिवॉर्मिंगची टॅबलेट्स दिल्ली. ओके, सो हो व्लॉग आसा 10 तारखेचो, हय 10 तारखेचो आसा आनी काल न्हू आयजूच दिल्ली. 10 तारखेक डिवॉर्मिंगचो डे आसलो आनी ताका खबर ना कित्याक परतोन टॉयलेटीन वयतालो तो आनी बरें जालें म्हटल्यार गुळयेची असरूय आसली ताका आनी हांव ताजेर लक्ष दितालें एक सायडीन की तो म्हणटालो मम्मा हांव टॉयलेटीन वयता म्हणून. म्हटल्यार हाका जालें कितें गोड आतां हेजें कमी करया काय म्हणून. मागीर म्हाज्या लक्षान येयलें की डिवॉर्मिंगची टॅबलेट दिल्ल्या कारणान न्हू कितें तरी असर जाता आनी जितले बीन घाण आसली पोटान दंत बीन आसले ते भायर पडटाले. सो इवन आमच्या स्कुलान डिवॉर्मिंगचे टॅबलेट 6 म्हयन्यांनी दिता आनी थोड्याशा भुरग्यांनी घेतलेली आसा आनी थोड्याशा पेरंट्सांनी जे कितें नो म्हटलेलें आसा न्हू सो तांकां हांवें दिवंक ना. मागीर थोडीं भुरगीं कितें करता टॅबलेट खाता आसतना न्हू वॉमीट बीन करता. हो आतां टॉपीक कित्याक येयलो बिकॉज हांवूय सांगूंक सोदता की आमी व्हडली जी आसा पळय तांच्यांनी ती एक टॅबलेट घेतली खूब बरी आसता बिकॉज आमच्या शरिरा भितर
भितन भायलें सगळें दिसता आमकां, बट शरिरा भितन कितें कितें जाता आनी कितें कितें जायना न्हू तें मागीर कळटा जेन्ना आमकां त्रास जाता तो. सो आतां 6 म्हयन्यान सपोज गव्हर्मेंटान भुरग्यांक दिवपाचें केल्लें जाल्यार व्हडल्यांनी आमी तितलीच कॅर घेवंक जाय. सो हांवेनूय एक भुरग्यांक दिता आसतना एक टॅबलेट्स हांवेनूय घेतली. म्हाका पाप भुरग्यांचो भोंगो दिसता बिकॉज तांकां न्हू आमी चॉकलेट म्हणून दिता, बट खाता आसतना तेंची तोंडां पळोवंक जाय, इतली बेजारलेली आसता. म्हटल्यार चॉकलेट भाशेन लागत ना तें खंयच्याच एंगलान. आतां भुरग्यांक तर फरक खबर आसता न्हू हें चॉकलेट आसा आनी हें टॅबलेट आसा. म्हटल्यार ती न्हू इतली वाजतली तरी बाबड्यांनी न्हू खाल्लें आनी मागीर तांकां मातशें उदक दिलें. चडूय उदक दिवंक जायना बिकॉज विटनूय उदक पिलें जाल्यार ती टॅबलेट जी पोटान गेल्ली आसा ती रिटर्न येतली न्हू. सो ताका लागून मातशें 1-2 घूट अशें उदक दिवन म्हाज्या एका भुरग्यान आनी वॉमिटूच केल्ली सारकी. बट हांवें ताका बरे भशेन व्हेलें, बाथरुमान व्हेलें आनी ताका सांगलें कितें करता न्हू तें हांगा कर म्हणून वॉमीट एन ऑल. असो तें डिवॉर्मिंगचें जालें. जस्ट बाबूच्यार लक्ष गेल्लो म्हणून म्हाका तें एक टॉपीक याद येयली, ताका लागून हांवें तुमच्या बरोबर शेअर केलें. सो हे भशेन सगळो फोटो देवारो बीन न्हू सगळो क्लीन करून घेतलो. आनी केन्नाय न्हू गोमुत्र घेवन सपोज तुमी पुसता पयलीं डेटॉल फिनायल अशें कांयच नासलें. गोमुत्रानूच सगळें घर बीन शिपडायतालें, फूल आख्खें घर तेंनीच सगळें म्हटल्यार शेणान बीन फूल जमीन सारयतालीं न्हू तेतूनूच सगळें एंटी म्हटल्यार कितें म्हणटा तें सगळें आहलें. सो डॅट जितले बीन वाळी लागनासली घरान देन किडे बीन असले कांयच घरान नासताले. सो ताका लागून म्हटलें गोमुत्र घालया आनी पुसून घेवया. चड करून जेन्ना बीन देवारो पुसता न्हू तेन्ना गोमुत्रच घालता हांव. पयलीं स्टार्टींग हांव डेटॉल घालतालें, बट म्हाका कशें तरीच दिसपाक लागलें. म्हटल्यार आयज हेच फाटी न्हू बट हेज्या पयलींचे व्लॉग पयलेच आसतले तुमी, तेतून हांवें गोमुत्रच घातलेलें आसा. सो हे भशेन सगळें पुसून घेतलें आनी जितले बीन फोटोज आसले न्हू ताका हळद आनी पिंजराची न्हू 2 हें केल्लें उदक घालून मातशें पेस्ट कशी केल्ली आनी हे भशेन न्हू हांव ताजेर लक्ष्मी देवीचे 4 हात आसा ताजेर तिकल्यो लायता. देन लक्ष्मी देवीचे पयशे आसा थंय, मागीर तेजे माथ्याक. देन आनी एक फोटो आसा ताका तेतून न्हू कितले तरेचे 10 तरेचे अशे लक्ष्मी यंत्र जो फोटो आसा न्हू तेतूनय हांवें 1 बाय 1 सगळे हळद पिंजर बीन लावन दवरले. साईबाबाचो फोटो दवरलो आनी हे भशेन सगळे न्हू 1 बाय 1 सगळे सेट केले फोटो. आतां येता ते बारीक देवांचे तांकांय मातशी हळद पिंजर बीन लायलेली बिकॉज हे बीन हांवें बरें धुवन घेतले. आनी धुवन घेतकूच न्हू इतलें म्हटल्यार बरें दिसता. म्हटल्यार न्हांवन येयल्या भशेन आमी कशी न्हांवन येतकूच इतलें फ्रेश दिसता त्या भशेनूच दिसतालें. सो तांकां बीन बरे भशेन सेट केलें. एक्चुली म्हाका साईबाबा न्हू मिडलूच दवरपाचो आसलो, खंय म्हाजो दिवो बीन दाखयता न्हू हांव वात पेटयता थंय. बट थंय बरे भशेन बसत नासलो बिकॉज हांव जी प्लेट दवरता ती व्हडली जाता आनी तितलो मागीर स्पेस जायना. ताका लागून साईबाबा आय हॅव शिफ्टेड दी अदर सायड आनी मिडल प्लेट दवरली. आनी हे भशेन म्हटल्यार दिवो आतां दाखोवया. सगळें जाल्लेंच आसा, हांवूय न्हावल्लेंच आसा, बरें न्हेसलेलें बीन आसा न्हू. सो हे भशेन सगळें सेट जातकूच न्हू दिवोय दाखयलो आनी उजवात बीन दाखयली. धूप दाखोवपाची गरज नासली बिकॉज घोव न्हू जेन्ना बेळगांव गेल्लो तेन्ना एक भाशेचें तेणें लायक अगरबत्ती टायप हाडलें आनी तें पेटयतकूच न्हू घरान फूल आख्खो धूप दाखयल्ल्या भशेनूच जाता. सो एक भाशेचें धुवपाचेंच अगरबत्ती तें. सो तें लायलें आनी बरे भशेन सेट करून घेतलें. सो हो पळयात होच धूप तो इल्लोसो पेटयल्यार न्हू इतलो धुंवर जाता. आख्ख्या हॉलान आनी आख्ख्या घरभरान न्हू धूपच घातलेल्या भशेन दिसता. आयज म्हाका मार्केटांतल्यान येता आसतना म्हाका उगडास करूंक जाय की म्हाजो धूप काबार जालो. कळशे हांवें दिल्ले भरपूर आसा बट धूप काबार जालो. आनी घरान धूप घातल्या शिवाय म्हाका तर जायना बिकॉज जायते तुमी पयलेच आसतले की हांव धूप घालतातूच आनी संवयच जाल्ली आसा म्हाका. सो गायज ह्या भशेन हांवें टायम काडून देवारो बरो क्लीन केलो. खूब दीस जाल्ले म्हटल्यार काम आनी मदींच 2 दीस घरा बीन गेल्ले न्हू ताका लागून मागीर सुये सुतक एन ऑल तेज्या मागीर पुसलेलें बीन हांवें बट हे भशेन सारकें टायम घेवन हें करूंक नासलेलें. सो आयज न्हू बऱ्या भशेन क्लीन केलें, बरें तिकल्यो बीन लायले हांगा म्हटल्यार हळद पिंजर लायली. आनी धूप दाखोवपाची गरज ना बिकॉज ऑलरेडी न्हू घोवान हें अशें म्हटल्यार धुपा भशेन एक उजवात टायप हाडली ती लावन बरें दिसता पळय. सो आयज हांवें देवघर क्लीन केलें आनी आतां जाल्ली आसा 6:15. सो ऑलरेडी टायम जालो आनी म्हाजो मेकअप बीन कांय देंवोंक ना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आसा तशें ओके आसा. सो आतां हांव भायर सरता, वचोंक जाय म्हाका एका फंक्शनाक आनी मागीर फाल्यां मेळटा तुमकां. ओके. सो आजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा. सो बाय, सी यू, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.